भायल्या देशांत रावपी गोयच्या नागरिकांक कसल्योय अडचणी आयल्यो जाल्यार तांकां पुराय आदार दितले, गोयच्या NRI आयोगान उतर दिलां। कशें आसा पळय, आमचो जायतो गोंयकार लोक जो आसा तो जगान खूब कडांनी रावता, गोवन डायस्पोरा जो आसा तो। आतां कांय फावट अशा पद्दतीच्यो गजाली ज्यो घडटात, हेट स्पिचीस घडटात किंवा हेट अशा पद्दतीच्यो कांय गजाली आमकां रिलाचेर पळोवपाक मेळटा, जशें तुवें म्हटलें तें। एक फावटी गजाल खरी आसता, एक फावटी फट आसता, पूण अशी गजाल घडची न्ही। शेवटी प्रत्येक जाण आपल्या कामा धंद्याच्या निमतान थंय वता आनी म्हाका दिसता की आमचो इंडियन गव्हर्मेंट जो आसा तो हेच्या संबंधान अवेर आसा। डिप्लोमॅटीक लेवलाचेर ह्या गजालींतल्यान कितें आमी मार्ग काडपाक शकता आनी फुडें वचपाक शकता तेच्या संबंधान सरकार प्रयत्न करीत आसा। पूण आमचे जे गोंयकार आसात तांकां जर कितें असिस्टन्स जाय, तांकां जर कितें मदत जाय जाल्यार त्यांनी जर अप्रोच करत डेफिनेटली आमी आमच्या माध्यमांतल्यान NRI कमिशनाच्या माध्यमांतल्यान जी कितें आमी मदत तांकां करपाक शकता तें आमी करतले। सो पूण म्हाका विश्वास आसा की ह्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो गजाली दोन देशां मदल्यो असतात, तेजे बद्दल अशें घडचें न्ही। तातूंतल्यान खरें म्हणजे कोणाचें लायफ आसा, तेंचे रावपाचें हें आसा तेका थ्रेट कोणी करचो न्ही, कारण प्रत्येक जाण कामा धंद्याच्या निमतान थंय आसता। सो आमी आमच्या लेवलाचेर जे कितें प्रयत्न NRI कमिशन करपाक शकता ते डेफिनेटली आमी सगळे करतले। भारता भायल्या देशांनी रावपी खंयच्याय गोंयकाराक कायदेशीर अर्थीक वा वैयक्तीक समस्या आयली जाल्यार तांणी NRI आयोगाक कळीत करचें। आयोग पुराय मजत करतलो, आयोगाचो अध्यक्ष नरेंद्र सावयकारान सांगले। कशें आसा की आमचे कांय जाणांनी तातूंतले 3-4 जाण गोंयान आयले, आमी तेंचे कडेन उलयलेय बीन ह्या संबंधान। आतां कशें आसा की थंयचे इश्यूज मातशे वेगळे आसात। प्रत्येक एडमिनिस्ट्रेशन आपल्या पद्दतीन डिसिजन घेता आनी ते डिसिजन घेतल्या उपरांत इम्प्लिमेंटेशन केलें वता। आतां कांय तुज्यो केसीस सांगतात कांय ह्युस्टनाक घडल्यो किंवा बाकी कडांनी घडल्यो। सो तातूंतल्यान आमकां जे अप्रोच जाल्ले आसा तेच्या संबंधान आमी आमच्या एम्बसीकूय बरयले, तेंच्याय टचान आमी आसात। त्याच बरोबर आमी ऑनरेबल एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टराकूय बरयल्ले आसा, तेकाय अवेर केल्ले आसा की आमचे गोंयकारांचे अशे इश्यूज आसात। कांय इश्यू जे आसा सुटावे जाल्ले आसात। आतां कांय इश्यू जे आसात की पासपोर्ट एक्सपायर जाला, विजा एक्सपायर जाला, जाल्यार तातूंत तो प्रोसिजर जावचो पडटलो। सो तातूंत तो टायम वतलो, पूण जेंचो प्रोसिजर कंप्लीट जालेलो ते कांय जाण आयिल्ले आसात अशें आसा। सो आमचो ह्या संबंधान जे कितें आमी मदत करपाक शकता ते आमी मदत आमी तातूंतल्यान करता।